लेंत कालाचो दिसांनी नवो दीस सॅक्रिफिसाच्या होस्तिलार आज आमी व्हडल्या नोईबाच्या अंतिम पावड्याक पावल्या. फाल्यां दीस 40 दीस संपूर्ण पवित्र सप्ताह सुरू जातालो. आज आमी जेजूच्या अखेरीच्या तयारेचेर आनी ताच्या मोगाचेर गोंड चिंताप करून अवकाश आसा. एक जेजूचे संपूर्ण समर्पण. जेजून गेतलमनी बागांत म्हज्या बापा तुजी खुशी जावन दी म्हणून प्रार्थना केल्लें. आज आमच्या जिवनांत आमी आमची खुशी देवाच्या हातांत ओपसोवंक शिकचे. दिसान 9 दीस आमकां सांगता की देवाच्या येवजनांत हाय म्हणचेंच निजाकी आध्यात्मीक जायत. 2 पश्चाताप आनी मनाचे बदलावण. ह्या 40 दिसांच्या पैनांत आमी कितें शिकता? आमचें काळीज कितलें मृदू जालां. आज एक फावटी आमच्या भितरल्या तुका पळोवया. कोणाचे बरी तरी राग आसा जाल्यार, कोणाकी तरी माफी करूंक बाकी आसा जाल्यार आज ते सगळे देवाच्या पांया लागीं दवरया. कश्टान समाधान. जेजूचो कुरीस आमकां सांगता की कश्ट कालीच न्ही, पूण कश्टाद्वारेच जीवन मेळटा. आमच्या जिवनांतले सन्ने व्हडू कश्ट जेजूच्या कुरिसाक सांगात दवरया. आज आमकां दुतांक देवाची शांती सोदूंक प्रयत्न करुया. पवित्र सप्ताहाक तयार. फाल्यां तावन जेजूच्या पिडा मरणाच्या आनी पुनरुत्थानाचो व्हडू हप्तो सुरू जातलो. आज आमचे मन आनी काळीज शांतीन आनी भक्तीन बरोवंक देवा लागीं मागया. जेजू सांगतास कुरिसाचो रस्तो चलतना आमकां नवी शक्ती मेळटली. मागणें. म्हज्या दयाळ जेजू, ह्या दिसा हांव तुज्या मुखार येता. म्हजें काळीज नितळ कर आनी तुज्या मोगान भर. पवित्र सप्ताहांत तुज्या कश्टाचो वांटो जावंक म्हाका शक्ती दी. तुज्या अखंड करुणेंत म्हाका सांबाळ. आमेन.